एक्चुअली वास्कोन आयज असलो इन्सिडंट घडला की आमकां तोंड दाखोवपाक कशें दिसना. जे आमच्या लागून प्रोटेक्ट करता, आमकां लागून वावरतात, तेंचेरूच आयज खंय तरी हल्लो जाला. आयज सकाळीं 3 खंय तरी एक इन्सिडंट घडलो. एक PCR वयताली चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान आनी थंयसर एक 3-4 जाण भुरगे आसलेले. थंयसर ते PCRांची ड्युटी आसली की सकाळीं 3 तुमी हांगा कितें करतात आनी हे विचारपा खातीर जे रावलेले आमचे पुलीस भाव आनी तेंची ड्युटी आसलेली. हांव सल्यूट करता पुलिसांक की ते स्टॉप करून तांकां विचारलें कितें जालें, तुमचे कित्या खातीर तुमी रावल्या. एक तर कोणी त्रासान आसूंक शकता, नाजाल्यार आनी कितें जावंक शकता, ताका लागून तेंची ड्युटी तेंच्यांनी केली. इतलेंच विचारतात खंय तरी 2-3 भुरगे पुलिसांच्या आंगार येवन पुलिसांक लोळून तेंच्यांनी मारले. हो इन्सिडेंट खंय तरी भयानक जाल्लो आसा. वास्कोनूच न्हू, हांगासर खुबश्यो गोंयान आमच्यो केसी जाल्लेले आसा. लॉ अँड ऑर्डर वास्कोन कॉलॅप्स जाल्लो आसा, फूल गोंयभर कॉलॅप्स जाल्लो आसा. हो पयलोच इन्सिडंट न्हू, हो हेच्या पयलीं 3 इन्सिडंट अशेच पुलिसांचेर हमलो जो करून जे आमकां प्रोटेक्ट करता, आमच्या भयणींक प्रोटेक्ट करतात. अशें जाता जाल्यार खंय तरी कितें आमकां भयानक ही गोश्ट वास्को खातीर भयानक जाल्लेली आसा. आनी तितून दिसून येयलें की ते भुरगे मांगरातले आसलेले पळय. थोड्याशा भुरग्यां खातीर खंय तरी आख्खे वास्कोचें नांव आनी मांगुरकारांचें नांव पिड्ड्यार जाता. हितूर खंय तरी आमदाराक हांव रिस्पॉन्सिबल करता. कित्याक काय म्हटल्यार ह्यो 2 गजाली घडल्यो हेच्या पयलीं तेन्ना आमी प्रेस घेवन आसले. हांव सजमलो आमचो आमदार सुदारतलो, हो सुदारपाचो ना, हो लोकांक कामाक लावच्या आजून खंय तरी वायट गजालीं कडेन धुकलता. असल्या भुरग्यांक प्रमोट करपाक पळोवंक जायना. ताका कामाक लाय, तूं ते कामाक लाय मरे. तूं कितें करता. तुवें वास्कोची हालत खराब करून उडयल्लेली आसा आनी मांगूर खातीर खंय तरी मांगूरकारांचेंय नांव पिड्ड्यार जाता. आनी हांव मागतां DYSP आमचो PI आनी SP हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. आतां बाय चान्स तो पुलीस आमचो भाव कितें वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसलेलो, ताका खूबच मार लागलेलो आसा. हो प्रेस जाल्या नंतर आमी खंय तरी तेंची खबर घेवपाक तो खंय आसा ते वयतले. आनी हांव मागतां सपोज हेजेर हांवें म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे केस रजिस्टर जाला आनी हांव रिक्वेस्ट करतां पुलीस ऑफिसरांक की केस दामूंक दिवं नाका. पुलिसूच डिपार्टमेंटांतलो पुलीस मार खाल्लेलो आसा. खंय तरी कोणाचेरूय हो प्रसंग येवंक शकता. खंयच्याय डिपार्टमेंटान कोणाच्या दबावा खाली केस तुमी सकयल दामून घेवं नाका. आनी हांव मागतां की ती फुटेज CC फुटेज समज आसा, आमी करतले आमच्या सायडीच्यान इन्क्वायरी. CC फुटेज आसा जाल्यार स्ट्रॉंग एविडन्स घेवन हे जे कोणी केलां तेचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी हांव मागतां की आमच्या PI आनी DYSP कडेन हेचेर इन्क्वायरी करची. देव बरें करूं. दुसरो म्हटल्यार आनी एक इश्यू आसा, वोट चोरी. वोट चोरी हो फूल जगभरान जाता, देशभरान जाता. तसोच वास्कोनूय एक प्रकार घडलेलो आसा म्हटल्यार खंय तरी अटेम्प्ट टू वोट चोरी. थोडेच दीस पयलीं एक ऑर्डर काडलेली आसा. ऑर्डर आमच्या BLO जे करून ते बरें काम करताले आनी हो आतां कावन्सील इलेक्शनाचो टायम येयलेलो आसा आनी ह्या टायमार BLO हालोवन खंय तरी रॉंग डायरेक्शनान जावंक जायना. ताका लागून पयलींचे जे BLO आसले तांकांच कंटिन्यू करपाक जाय. आनी हे BLOंची ऑर्डर काडलेली आसा. लक्ष्मण राठोड, आकाश टेकू, नारायण डिचोलकर आनी संतोष राजू कांबली हे BLO आतां हे खंय तरी लायन हेल्पर जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आसा आनी जे आमकां इमर्जन्सी सर्विसाक हे काम करतात. हे काम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरें करतात. पूण तांकां BLO तूं कित्याक हाडटा, कित्या खातीर हाडटा. एक तर जो हाडला तेचो बापूय BJPचो बूथ अध्यक्ष आनी BLO हे कितें दोगूय मेळोन हे कितें करूंक सोदता काय. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता इलेक्शन कमिशन आमच्या पार्टी चिफान मेमोरेंडम ऑलरेडी इलेक्शन कमिशनराक व्हरोन दिल्लो आसा आनी आमी सुद्दां एक लेटर डेप्युटी कलेक्टराक केलां. आनी हांव मागता की जे पयलीं BLO आसा तेच काम करतले. आनी म्हाका दिसना की गरज ना की सगळ्यांक हेंकां हे 4 नांवां घेतल्या तांकां ऑर्डर काडल्या पूण डेप्यूट करूंक ना. हांव मागतां मामलेदारा कडेन की तेणी हेजेर कठोर एक्शन घेवची. एक्शन इन द सेन्स तांकां आसा त्या जाग्यार दवरचें आनी थोडी इन
प्रोसेस आसा, थोडे आनीकूय थोडेशे BLO खंय तरी आनी काडपाची आसा म्हणून हांवें फ्रॉम सोर्स हांवें काडला. हांव मागता तेंचे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ते BLO आनी काडची न्हू, हेंकाय जे पयलींचेच BLO आहले पळय तेच दवरचे, जेचे करून वोट चोरी ही बंद जातली. आनी आमदार ज्या ज्या पार्टान आपूण वीक जाता, कळ्ळें न्हू, वास्को MLA ज्या ज्या पार्टान वीक जाता ते पार्टान तो BLO चेंज करूंक सोदता. तेका भंय पडलेलो आसा, जे कावन्सिलर तेजे स्ट्रॉंग दिसता थंय तो काडून आतां कावन्सिल इलेक्शनाक तेका भिवनूच तो आपूच जालेलो आसा. तेका आनी कांय ना, तो फक्त आपल्या तितूरच आसता, तो फक्त आनी कांय तेका ना, तेजे कडेन कांयच ना, फक्त ते SDPDन तेजो धंदो सारको तेका उक्तें दुकान करून दिला आनी थंयसर तो करता आनी हांगा तकली हाडून लोकांक त्रास करता. आनी हेच हांव मागता की दोनूय इन्सिडंट स्टॉप करपाचे आनी वोट चोरी आनी लॉ अँड ऑर्डर जो कॉलेप्स जाला वास्कोन तेच्या खातीर खंय तरी म्हाका खुबशे फोन कॉल्स येयले, लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाला तेका लागून हांव मागता DYSP आनी PI कडेन हेचेर एक्शन जावपाक जाय. जेणी हे केला आनी हेचे फुडें एक्शन कित्याक जावपाक जाय, फुडें कोण करपाक फुडें सरचो ना, नाजाल्यार पुलिसांक म्हाका दिसता थर्ड इन्सिडंट आनी एकदां बाटली तकलेर बाटली मारून ते तकली फोडलेली, हेची पुलिसाची तकली फोडलेली. हे कितें चल्लां हें म्हाका कांय कळना. हेच्या पयलीं केन्ना अशें चलनासलें वास्कोन. आमी आतां कितलींच वर्सां पॉलिटिक्स आमदार येवन गेले पयलींचे, पूण अशें जायनासलेलें. हांव मागता आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन तेणी एक्शन घेवंक जाय हेचेर, नाजाल्यार लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाता आनी खंय तरी आमचें गोंय दुसऱ्या वटेन वयता. देव बरें करूं. Last time that उदकाचो problem जालो, so we had taken up that issue and gone to the PWD department by now and we had asked the MLA also ki what are you going to do about this, what the problem. थंय हिंगा बायना उदक ना, वास्को उदक ना, निवळे उदक ना. So I saw that after एक 8-10 दीस 15 दीस तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली कसली तरी आनी तेजेन तेणी उदकाचें कांयच उलोवं ना, वयल्यान तो दुसरें कितें कितें उलोवपाक लागलो. एक तर ते रविंद्र कदंबाचो प्रोजेक्ट उलोवपाक लागलो, अशें आमी आनी सांगपाक लागलो न्यू लिडर आयला, न्यू लिडर फडफडता आनी कितें कितें अशेंच भुरग्या भशेन उलोवपाक लागलो. I want to tell him one thing that तुजो तो कदंबाचो प्रोजेक्ट, इफ यू आर सो कॉन्फिडंट ऑफ दॅट प्रोजेक्ट, एक काम कर, रविंद्र भवनान एक बरो प्रेजेंटेशन दवर and show all the things ki why it is good आणि ते 450 फ्लॅट आणि कितें कितें तुजें ते प्लॅनिंग जे आहा, यू प्रूव इट, हॅव अ प्रेजेंटेशन आमकां सगळ्यांक आपय फूल वास्कोकारांक की why it is beneficial and show us that it is good, then we don't have any problem. The old जे जितले खर्च केला 20 करोड आणि कितें कितें केला ते सगळे कांय फायदो ना. तुजे ते न्यू प्रोजेक्ट जो आहा PP सांगीत आसता तो, यू हॅव अ प्रेजेंटेशन, शो दॅट थिंग इट इज गुड, देन वी आर विल सपोर्ट यू फुल इफ यू प्रूव दॅट थिंग. सेकंड थिंग मागीर तो हे सेकंड थिंग मागीर तो आनी कोण आसलो तो सांगपाक लागलो की काँग्रेस पार्टी ते राहुल गांधी तेका कांय ना, आमचो जो पुलिंग एजंट जे आसता तेका तेजेन चड तकली आहा. आय जस्ट वॉन्ट टू टेल हिम सद्या मोदीचे जे वोटींग जाला MP इलेक्शनाक फ्रॉम 400 ही वॉज दे वर प्लॅनिंग 400 ते 240 ते आयला इज बिकॉज ऑफ मिस्टर राहुल गांधी आमचो लिडर. And right now what he is dependent on, तेजे कडेन मेजॉरिटी ना, he is dependent on Chandrababu and Nitish Kumar is because of राहुल गांधी and because of his caliber. तर तो सांगता तो ते भुरगो आमचे पुलिंग एजंटाचे तेजेन चड तकली आहा, ऑल दॅट इज रॉंग. आणि and one more thing, his MPs from 40 he has reached, आमची काँग्रेसची that too he has reached to 100 MPs, that is also because of him. So ते तसले ते आमचे लिडराचे अशे ते भुरग्या भाशेन उलयनाका. That is one thing. And one more thing I want to ask, I think Daji is the PDA chairman and there are big projects coming of 700 flats, so I think he also will be known and he must be aware of this thing. The PDA ne kaathe, so suppose this, what he is going to do, आता सध्या काय नासतना उदक ना, suppose all those big projects come, so what is his planning, what has he planned some separate pipeline for Vasco and Mormugao, कितें केला for the उदकाचे, how that water problem is going to be solved, that also I want him to work on it and tell us how he is going to do those projects, whether they are approved, if they are coming, and if they come, Vasco Karak, how the water will reach Vasco, that also I would like to know. Thank you. एक मुद्दो म्हणजे पहिला दाजीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि सांगले की काँग्रेसीक दुकान बंद करपाक जाय. तेच म्हाका एक सांगपाक जाय की काँग्रेसान दुकान उगडूंक ना, हेंच्यांनी दुकान उगडला दिसता. काँग्रेस हॅज ऑलवेज सर्म धर्म समभाव वसुदेव कुटुंब सांबाळपी लोक आणि काँग्रेस तसले काम करपी लोक. आतां इलिगल स्ट्रक्चर इन गव्हर्मेंट लँडाचेर रेग्युलायज करता म्हणजे ती बरी गोष्ट आसा, वेलकम करता. म्हाका एक जागृत दाजीच्या नजरेन हाडून दिवचें आनी लोकांच्या की
हांगासर जी घरां बांदल्या लोकांनी पयलीं ते काँग्रेसीच्या टायमार बांदल्या. काँग्रेसीनीच तांकां हावस टॅक्स दिल्या, काँग्रेसीनीच तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिलें आनी काँग्रेसीन आसतना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसतना तांकां वॉटर कनेक्शन मेळ्ळां. नॉट ओन्ली दॅट तांकां रेशन कार्डूय दिलें, तांकां वोटींग कार्ड दिल्या. जाल्यार काँग्रेस हॅज ऑलवेज बीन हेल्पींग हँड टू द पीपल ऑफ वास्को एंड एवरीबडी टू गव्हर्मेंट हँड. जाल्यार त्या टायमाचेर काँग्रेसीन तांकां सपोर्ट केला आनी काँग्रेस वील आतां तेंचेर अपोज काँग्रेस इज नॉट डुईंग. आतां ते कितें म्हणटा की एसएमई जाल्यार बट काँग्रेस वॉज इन्सिस्टींग की प्रॉपर जावंक जाय म्हणून कितें जाता ते रुल्स रेग्युलेशन फ्रेम करून सारकें करूंक जाय. आतां तुमी लेटस्ट पळयलें की लास्ट टायम केलें की प्रायवेट लँडाची जी घरां आसा तांकां रेग्युलायज करता म्हटलेलें आनी देर वर मोर दॅन 7,000 एप्लिकेशन्स येयल्ली. आतां येदो व्हडलो प्रोसेस जाला तितून म्हाका दिसता 200-250 कितें तरी लिगल जावपाचे भितर. सी दे हॅड बीन टेकिंग मेनी एप्लिकेशन हॅज बीन रिजेक्टेड. लोकां कडेन 20,000 घेतले, कोणा कडेन 10,000 घेतले ते प्रोसेस करता म्हणून. आनी आमी सिंपल ग्रावंडाचेर की सपोज कोणाच्या घरान सपोज टॅनंट दिसलो जाल्यार तो सांगलें की बाबा मेंटेनन्साक कोण आसा आमचो केअरटेकर आसा जाल्यार ते आर रिजेक्टेड आनी ती फायल हॅज बीन सेंड फॉर रिजेक्शन. जाल्यार ते प्रॉपरली आमचें कितें म्हणना की बाबा तूं घरा रेग्युलायज करता आनी सडनली ते सेलेब्रेशन स्टार्ट केलें की तुमच्या नांवाचेर घरां करता, आमची घरां जातली म्हणून. पीपल वर हॅपी आनी रॅली बिली काडली. पण सडनली इन द मिडल चीफ मिनिस्टर हॅज ट्विटेड एंड सेड की तुमकां इतले पयशे भरचे पडटले. बट एक्झॅक्टली कितें सांगू ना. बट वॉट इज द फॉर्म, वॉट इज द रुल्स फॉलोड इन द म्युन्सिपालिटी एट प्रेझेंट की जर तूं धाकटें घर तुजें आसा आनी आरसीसीचेर स्लॅब आसा ते जर तुका हावस टॅक्स दितलो जाल्यार दे आर टेकिंग चार्जींग 950 रुपीज आनी बेश्टे जर मेंगलोरून टाय जाल्यार 750. जाल्यार बाबा रेग्युलायज करताले बाबा कितलो अमावंट आसतलो, वॉट इज द प्रोसिजर वील बी फॉलोड, बाबा ती सिस्टम कशी आसतली. सी देर आर ट्रिलियन्स ऑफ हाऊजीस वीच आर इलिगल. लॉट ऑफ मनी आर देर. एकदा जर कोणाचें घर रेग्युलायज जाल्यार ही बी एबल टू स्टार्ट इज बिजनेस, तो लोन प्रोक्यूर करूं शकतलो भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर. पूण तो सारको प्रोसिजर जावंक जाय. ताका रुल्स फ्रेम केल्ले आसा ते फ्रेम सारके केल्या काय ना ते आमी अपील करतात आनी ह्या लोकांनी बेश्टेच लोकांक चाळोवन घालपाचें, लोकांक पिशे करपाचें न्हू. करता जाल्यार ती सिस्टम सारके करून लोकांक सारके रेग्युलायज करचें आनी तांकां ती सारके एज पर रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा त्या भाशेन तांकां टायटल दिवची ही आमची मागणी आसा. थँक्यू वेरी मच.